मॅडम, आता भांगार इतलें वाडलां तेजेर तुजें कितें सांगप आसा, उलोवप आसा? पळय, ज्या रितीन भांगराचो रेट वाडत गेला दिसान दीस, सबका विकास सबका हे म्हणून सरकार सांगता, पूण अशें हे भांगर जर वाडयलें, गोर गरिबांनी खंयसून घेवपाचें भांगर? गरिबाक सामकेंच भांगर घेवपाचें दवरूंक ना. आनी सगळ्यान हायेस्ट पळय जाला सद्या भांगराक असो इतलो रेट दिला, कित्याक लागून म्हणून म्हाका कांय कळना. आता लोक भांगर घालच्या परस रेडीमेड अशें रोल गोल आसता पळय ते भांगर घालतात आनी हें करता. पूण आमच्या गोंयान पद्दत आसा की भांगर घालचेंच म्हणून हेका लागून चोर कितले तरी आमच्या गोंयान येता आनी आमकां भांगर आतां घालूंक मेळना. पूण भांगर जर इतलें वाडलें, आमी लोकांक चेडवांक दितना आमी तांकां भांगर घालता, कांकणां घालता, तोडो घालता, बाजूबंद घालता. असलें आमी भांगर गोवान मागपाची गरज आसना, ती दिवची आसता. एक पद्दत आसा आमची. तशें खुबश्या लोकांच्या घरान, खुबश्या कंट्रीन म्हणजे स्टेटीन की अशें भांगर घालपाक लागून पद्दत आसा, दिवपाचें आसा. भांगर जर इतलें व्हेलें, गोरगरिबान भांगर कशें दिवपाचें, चेडवांची फाल्यांची लग्न जावप कशें तें, हेका लागून सरकारान खरें म्हणून जाल्यार सबका विकास जर म्हणटा जायत, हेका लागून पळोवंक जाय गरीब जनतेचो पयलीं विचार करूंक जाय. भांगर इतलें हायेस्ट करून दवरून फायदो कितें आसा तेका? लोकांक लागून कितें बऱ्या तें करपाक जाय. आतां आमी कितें मागतले? जागो जमीन आसा, जुंबलो आसा तोय म्हारग, हें भांगरूय म्हारग. मागीर गरिबान जियोप तें कशें? दुदाची पोती सुद्दां तुमकां कळ्ळा, सगळ्यांचो विचार जेन्ना आमचे सरकार म्हणटा, आमी सगळ्यांचो जनतेचो विचार करता म्हणटा, जाल्यार ती दुदाची पोती सुद्दां भुरग्यांक इतली पिवपाक लागून तीच म्हारग करून दवरल्या. आनी भांगर पळयलें हांगा पर्यंत पावयला. कशे लोक जातले? फाल्यां चेडवांची लग्नां कशीं जातलीं? लोकांनी गरिबांनी करचें कितें? आपल्या भुरग्यांक लोकांच्या दारान लग्न करूंक दिवपाचें नाका कितें? भुरगीं अशींच हें करपाचें. भांगराचो दर मातसो कमी दवरपाक जाय, जाल्यार तें जातलें. हायेस्ट, सगळ्यान हायेस्ट खंयच ना इतलें भांगर म्हारग. पण आमच्या इंडियान हें म्हारग आसा. आनी हेतून आमकां गोंयकारांक सामकें हितून म्हारग पडटलें. कित्याक गोंयकारांक भांगर दिनासतना चेडवाक लगीणूच करिना. भांगर हें कंपल्सरी आसा. आमकां डावरी अशें म्हणून न्ही, तें आमी आमचे खुशेन दितात. मागीर करप कितें? फुडें जाल्यार आमकां भांगर जर अशेंच म्हारग उरलें, गरिबाची चेडवां लग्न जातलीं काय ना हो क्वेश्चन मार्क आसा. सरकारान हेजेर खरें म्हणून जाल्यार विचार करूंक जाय की भांगर तरी देंवोवपाक जाय. जागो जमीन समजा तुमी भरपूर म्हारग केला आनी हे भांगर इतलें वाडोवन दवरून सरकार कितें दाखोवंक सोदता तेंच कळना. का सरकार वेगळे रितीनी लोकांचे पयसो काडपाचो विचार चल्ला. जर इतलें म्हारग ते तेंच्या गांवांत इतलो म्हारग आसा म्हणटा, आमचो गोंय इंडियान भांगर पिकता म्हणटा, जाल्यार खंय आहा तें भांगर? इतलो म्हारग जावपाचो प्रश्न खंयसर आहा? खंय तरी हे सरकारान हेचेर सबका विकास सबका विचार अशें जर सरकार म्हणटा जायत जाल्यार ते चेडवांक लागून चिंतूंक जाय. जी लोकांच्या घरान वचपाची आहा तांकां एक सरपळी, एक दोन कांकणां, एक कितें तरी वस्तू घालून दितात आपल्या खुशेन, कित्याक ताका ते फुडाराक उपयोग पडोंक जाय म्हणून. तेंच जर बंद जालें जाल्यार कितें फायदो आसा? सरकारान हेजेर विचार करपाक जाय. इतलें हायेस्ट भांगर दवरून कांय उपयोग अशें ना. गरीब लोकांक जाल्यार सामकें पिळून खाता अशें आमकां दिसता.